बंगालच्या इलेक्शनाच्या हातून आम्ही पळयलेले आहा की SIR म्हणटे जाला तातून BJPचे विरोधात जे लोक आसात तांची मतां कॅन्सल केले. म्हळ्यार बेसिकली SIR म्हणटले इज डिसफ्रँचायजमेंट ऑफ वोटर्स who are not bound or not inclined to vote for the BJP. हे आम्ही पळयलेले आहा. हे SIR हांगाय जालां खंय म्हजे मतदारसंघात जालां, गोंयांत जालां. म्हज्या मतदारसंघात 4,500 मतां डिलीट जाल्लीं आहा. आनीक ही जी मतां डिलीट जाल्या ती कोणाची मतां डिलीट जाल्या तातूंत प्रोपोर्शनेटली कोणाचें कमी जालां हें कांयच कळपाक कसलोच सर्वे सेन्सस जावंक ना. SC, ST आणि OBC हे आता आमची स्ट्रेंथ कितली वाडल्या काय देंवल्या काय कितें जालां वर्ल्ड वायज हाचो डेटा कसलोच ना आमचे कडेन. आतां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां तेंकल्या, डिलिमिटेशन सरकारान डिक्लेअर केलां, तातूंत खूब जाणांनी ऑब्जेक्शन केलां बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ जिओग्राफिकल कॉन्टिग्युटी. ऑब्जेक्शनां आयकल्या, ताजो निकाल कितें तो लागूंक ना. आमकां भायल्यान आयकूंक येता ते प्रमाणे इलेक्शनां मे 20 तारखेक जावपाची आहा. आनी मे 20 तारीख म्हणल्यार म्हाजो मेन तो पिरियड वेन टर्म ऑफ द कावन्सील गेट्स ओवर. आय थिंक मे 15 कितें सोंपता आनी मे 20 तारखेक इलेक्शन जातलें अशें म्हणून एक भायल्यान इंडिकेशन मेळटा. आतां अर्थ हाजो कितें जाता की डिलिमिटेशन एक्सरसाइज कंप्लीट जावंक ना आनी रिजर्वेशन कितें जातलें तें आमकां कांय खबर ना. आनी रिजर्वेशन म्हणटा तें रिजर्वेशनाचो बेसीस कितें आसता इज द रिलेटीव पॉप्युलेशन इन दोज पर्टिक्युलर वॉर्ड्स. आमचे आर्टिकल 243D of the Constitution is very clear that reservation of SC and ST is in proportion of their population. So आता SIR जातकर वॉर्डांनी SC आणि ST आणि OBCचे बी प्रोपोर्शनेट पॉप्युलेशन कितें जालां ते कमी जाल्या आनी कमी जालें जाल्यार ते खंय पावले हें हो डेटा म्हाका जाल्यार दिसना कोणा कडेन आसा म्हणून. कोणे तो डेटा चॅक करून वचूंक ना. हांवूच तुमकां सांगता आय एम कन्सर्न की 4,500 मतां आमची डिलीट जाल्या. ही डिलीट जाल्ली मतां परती घेवप फॉर्म 6 भरून ही जी प्रक्रिया करपाक जाय ती आमी करतलेच. पूण टुडे वी आर अग्रीड that those people have been disfranchised. But people who have been disfranchised yesterday have fought in the Supreme Court and have not got relief. In Bengal they didn't get relief. So my supposition is this, that suppose एक वर्डा SC or ST population कमी झाली, वो generally कमी झाली because of SIR. मागीर तांकां representation कमी जावंक जाय नाजाल्यार जनरल कॅटेगरीचे तो अन्याय. कन्वर्सली SC ST पॉप्युलेशन वाडली जाल्यार तांचे रिप्रेझेंटेशनूय वाडोवंक जाय which is injustice on the SC ST population. So without data there will be injustice. Long story short is this की डेटा नसताना कांयच करूंक शकना. वास्कोन 16 ते 17,000 मतां कमी जाल्ली आहा. मडगांव म्युनिसिपल एरियेन 7,000 मतां कमी जाल्ली आहा. आनी स्टेट इलेक्शन कमिशन कितें करूंक सोदता बेस्ड ऑन ओल्ड डेटा आतां इलेक्शन कशें तरी गुंवडावंक सोदता आनी काबार करूंक सोदता, पावर काडपाक सोदता, which is basically unconstitutional and undemocratic. Atam, there is a judgment in the past where we have gone to the court and the judgment was very clear की 8 दिसांनी जे तुम्ही करतात रिजर्वेशन डिलिमिटेशन पयलीं करतात आनी मागीर 8 दीस दिवन कितें सांगतात की हे वॉर्ड रिजर्व जालो. सो कोण जो मनीस थंय तयारी करपाक ताका कांय चान्स मेळना. आनी महेश सोनक जजमेंटान थंय सांगिल्लें आहा
की 8 आठवडे तुवें दिवंक जाय म्हणटा मिनिमम. आज तारीख किती झाली? 14 मार्च, 14 एप्रिल, म्हळ्यार 14 जून म्हजो वाडदिवस. 8 आठवडे जर तुवें रावले जाल्यार आज जर ताणें तें डिक्लेअर केलें जाल्यार पावसान 14 जुनाक इलेक्शन जावचें पडलें कायद्या प्रमाणे. सो इलेक्शन अशें पावसान ते करतले कित्याक आमी आतां निमिशा फालेरो म्हणटा ते आमचे ST कम्युनिटीचे कावन्सिलर कोर्टात गेल्ले आहा की अशी ताकतीक करून 1 आठवड्यान तुम्ही रिजर्वेशन डिक्लेअर करून तुमकां मेळचें ना. अँड शी हॅज ऑल्सो ओपोज द डिलिमिटेशन. आणि एक नवे कायदो जो हाडला की स्टेट इलेक्शन कमिशन इन कन्सल्टेशन विथ गव्हर्नमेंट विल डिसाइड. इन कन्सल्टेशन म्हणते कितें? फौजिया शेख जजमेंट कितें म्हणटा सुप्रीम कोर्टान की स्टेट इलेक्शन कमिशनर should be autonomous, should have no government interference in it. In consultation with government म्हळ्यार जालें तुमचें. थंय तुमी जाय ती मॅनिप्युलेट करूंक लागतले. सो हो ऑलरेडी निमिशा फालेरो हेज मूव्ड द हायकोर्ट. आता सरकार इतले सगळे करून पसून जर काना मनार कांयच केना, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराचें उतर ना, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर गोंयांत आसा वा ना तेच कोणाक खबर ना, अशी परिस्थिती आहा. एक उतर काढना कोणूच. स्टेट इलेक्शन कमिशनूय काय म्हणना. वी हॅव गॉन इन कोर्ट अगेन्स्ट द सेम स्टेट इलेक्शन कमिशन. सो हाजेर एंड दिस इज इन SC and ST case, it is violation of the constitution. I have told you the relevant article of the constitution 243T. जो तांकां proportionately ते जावपाक जाय. सो एक की सरकार वचून मेरेन डिलिमिटेशन कंप्लीट जालें, ऑब्जेक्शनां आयकून ती क्लियर केली हो ना हें सरकार सांगना. इलेक्शनां रिजर्वेशनाचे तांचे कायद्या प्रमाणे 1 आठवडो जाता. वी हॅव चॅलेंज दीस. डेटा तांचे कडेन ना. डेटा आसा? सरकार म्हाका सांगचे की डेटा आसा. SIR जातकर कितले OBC, कितले SC, कितले ST वर्ल्ड वायड आहा ते सांगचे. So without data, they want to conduct elections. करू शकतात. तो म्हजो चार्ज सरकाराचेर असो आहा की सरकार इलेक्शनां करता ती प्रक्रियाच इल्लीगल आहा. आणि ही हांवेंच न्ही खूब जाणांनी उलयल्लें आहा. सावयेन उलयला आपले हातून जिओग्राफिकल कंटिन्युटीचेर ताणें पॉयंट्स काडिल्ले आहा. सो ते इश्यूज क्लियर जायनासतनाच फुडलो प्रोसेस करतना रिजर्वेशन मेजर इशू मरे आमकां कळपाक जाता. आनी गेले खेपे तुमकां याद आसतली की एक सेक्शन ऑफ सोसायटी आमचे होली स्पिरिट इगर्जेचे सायडीन रावता थंय रिजर्वेशन जालें. आमचे बॅकलॅश जाले याद ना तुमकां. पूण हातान कोणाचे आहले? आमच्या हातान आहले ते जाले. अशेंच जर फाल्यां थंय ST जाले कितें करता तूं? कोण ST आहा थंय? अरे नंबरा प्रमाणे जाले म्हणटाले. सो हे रिजर्वेशन पयलीं कळपाक जाय. हांव आय एम वॉर्निंग द गव्हर्नमेंट that they better declare their intentions fast. We will move High Court, we have moved only. We will even move Supreme Court saying this is contempt of court. Because Supreme Court has clear guidelines lay out on the autonomy of the State Election Commission. State Election Commission cannot be a caged parrot of the state government. And in consultation म्हणजे उत्तर एक वापरून ते सगळे प्रोसेसात इंटरफेरन्स करून त्यांना मेळचे ना. So this will be violative of the Supreme Court judgment of Rohinton Nariman. So आजेर आम्ही सरकाराकडे क्लिअरिफिकेशन मागतात. सरकारची इंटेन्शन क्लियर कट कितें आहा तें सांगचें आनी सरकारान करेक्ट डेटाचेर इलेक्शन करचें. करेक्ट डेटाचेर जर इलेक्शन करना we will go to court and we will force the government to do their job. What is the job? There is a SC, ST commission. There is a OBC commission. किती करतात ते? ते कुट्याचे माकड कसे बीजेपीचे कोण लिडरांक वचून अपॉइंट केल्ले आहा. काम करूंक नाका तांणी. काम करपाक जाय मरे. आतां आमी आमच्या मतदारसंघात ट्रायबल सब प्लॅनाचेर काम मागतात.
ट्रायबल सबप्लॅनाचेर काम करतना what is the proportion of tribals in that particular world? This is a question that is being asked to us. If we don't have data, how we are going to do development? Scheduled tribe कितें आहा? ट्रायबल सबप्लॅन म्हळ्यार PWD, वॉटर रिसोर्स, एग्रीकल्चर तितले अमाउंट पयशे तांचे खातीर त्या वर्ल्डान मोडपाक जाय. डेटा ना जाल्यार कसो वतलो तो फुडें? आज परिस्थिती जाल्ली आहा. नवे ट्रायबल मिनिस्टराक आमी वी हॅव पेटिशन न्ही की आमकां ट्रायबल सबप्लॅनाच्या अंडर काम करा म्हणून, स्पोर्ट्सांतल्यान काम करा म्हणून. तो म्हणटा डेटा आहा काय म्हणून, ह्या वर्ल्डान ST लोक आसा काय म्हणटा तो. So the governments, corporations, the semi-government bodies should be doing their job. They are not doing their job. आणि इलेक्शन अशें फास्ट कितें तरी करूंक सोदतात. हांव क्लियर कट मागता सरकारा कडेन, इलेक्शन फ्री आनी फेअर जर करतले आनी म्हाका खात्री आहा की सरकार इलेक्शनाक भिता. फोंडें जें कितें जालां ताजेर सगळ्यांक कळटा की BJP रडी खेळनासतना इलेक्शन जोडूंकच शकना. सो हांगा ही रडी आसतली की विदाउट डेटा इलेक्शन करप आनी ही रडी आमी तांकां खेळूंक दिवचे ना. आनी जर तांणी खेळ्ळी जाल्यार क्लियर कट लोकांक हें समजुचें की रिजर्वेशन इतली आपालिपाक इतले रिजर्वेशनां कित्याक घालची. अरे जे जाग्यार एक कोण मनशाक कोण कुत्रोय खायना थंय ते येदे व्हडले बॅनर मारपाक लागले. म्हज्या मतदारसंघान बॅनर नाशिल्ले आतां, हें पयलेंच नवें आयलां आनी हांव म्युनिसिपालिटी कडेन मागता ते बॅनराक पयशे हांव सदांच इवन टू विश हॅपी न्यू इयर आनी दिवाळी आनी ईद ते पयशे फारीक करून आमी बॅनर होल्डिंग लायतात थंय आनी ते पसून लांजले लायतात. हे येदे व्हडले आयलां कित्याक ऑलरेडी तो वॉर्ड रिजर्व जावपाचो आहा म्हणून कळ्ळा खंय. सो कितें आमी आमदार आमकां कांय खबर ना. भायर बारीक दोन पयशांच्या लोकांक ऑलरेडी कळिल्लें आहा आनी तांकां व्हरून ट्रेनिंग दिलां खंय केप्यां पळय. आनी थोडे कावन्सिलर जे BJP कार म्हणून गाळी मारताले ते गुंडेक हें घालून ते फोटोचेर दिश्टी पडटा ते पट्टो. सो हे सगळे पट्टे बिट्टे घाल्ल्या तांकां गोंयचे जनतेन चड करून आमचे फातोर्डेचे जनतेन रिटायर करपाक जाय. कित्याक आनी नोकऱ्यांनी स्कॅम केल्ले आहा आनी आपल्या भुरग्यांकूच नोकऱ्यो दिल्या, लोकांच्या भुरग्यां खातीर कांय करूंक ना. आनी गटाराक क्लीन करपाक पयशे खाल्या आनी ओपन स्पेसीचेर डंपिंग ग्राउंड करून थंय आपले मटेरियल व्हरून डंपिंग करून पयशे जोडिल्ले आहा. असले जे धूर्त आनी करप्ट कावन्सिलर आहा तांकां आमी पॉलिटिकल गार्बेज म्हणून तांकां तांचेर स्टॅम्प मारून तांकां राजकीय सोसायटीचेर पावोवपाक जाय. कित्याक तांचे दीस भरल्या आनी जगभर आमकां अशें दिसता की परिवर्तन जावपाक लागना, बरे लोक जिखूंक लागल्या. हंगेरीक इलेक्शन जालें पळय, हंगेरीक एक बरो एक म्हळ्यार रिफॉर्मिस्ट ऑल्टरनेटीव टू ऑर्बन मनीस जिखिल्लो आहा अशें सगळ्या कडेन जावपाची गरज आहा. आनी हांगा एक जंय सुसंस्कृत जनता आसा आनी जंय ऑल्टरनेटीव तांकां मेळटा थंय BJPची दादागिरी चलची ना. रडी खेळून डिलिमिटेशन करप, रडी खेळून रिजर्वेशन करप. जे लोक तांकां मतां माननात म्हळ्यार कोण SC, ST, OBC हांकां SIR मायनस करपूच, पूण तांकां जंय स्ट्रेंथ तांची ना थंय तांकां रिजर्वेशन करून दिवप. ही सगळी चाल तांकां तांचे रिप्रेझेंटेशन घटना जी दिवंक सोदता ते घटनेन जो अधिकार तांकां दिला हो अधिकार तांचे कडच्यान ओडून घेवप, तांकां तो दिवप ना आनी तांचेर अन्याय करप हें ताचो प्लॅन आहा. हांव सरकाराक वॉर्न करता की हे बेगींतल्या बेगीन ह्या आठवड्यान मेरेन जर क्लॅरिफिकेशन आमकां मेळना आमी फर्दर कोर्टान कितें मुवमेंट करपाक जाय तो आमी करतले. ऑलरेडी एज ऑफ टुडे वी हॅव ऑलरेडी मूव्ड द कोर्ट्स. आवर काउन्सिलर निमिशा फालेरो हॅज मूव्ड द कोर्ट्स ऑन प्रायर नोटीस फॉर रिजर्वेशन. And second, that the present delimitation is wrong. And third, that consultation with government म्हणटा तो जो एक उतर घालून
सरकार मॅनिप्युलेट करूंक सोदता ताजे विरोधात आमी ऑलरेडी कोर्ट मूव केल्लो आहा आनी कोर्टान जर आमकां डिले जाता जाल्यार सरकार सुप्रीम कोर्ट ऑर्डरीचो कंटेम्प्ट कसो करता हें आमी सुप्रीम कोर्टाक ताका याद करून दितले. हाजे पयलीं सरकारान शेण खालां हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान आतां तरी मातशी लज दवरुची आनी आमचे बरोबर दिगंबर कामत जो आशिल्लो त्या टायमार तो आतां तांचे बरोबर पावला आनी ताका हें खबर आहा कशी तेंचेर बडी पडल्यानी ताका तातूंत नांवां घेतिल्लीं आहा आनी नांवां घेतकर कितें जाता ते पुलीस ऑफिसराचें नांव पेड्या येता आनी ताजे फॅमिलीचें नांव पेड्या येता ताका बायल भुरगीं आसता तांकां टार्गेट जावचें न्ही म्हूण हांव आतां वगेर आहा म्हजे कडेन तें आहा तें तुका सांगता क्लियर एक्सिडेंटाचे केसीन पुलीस बदलून ते एविडन्स हालोवपाक कितले मागता तें पसून म्हजे कडेन आहा व्हिडिओ मनीस मेल्लो आहा ताजे आत्म्याक शांती मेळूं आनी हें अशें जावचें न्ही म्हणून हांव ताचेर फुडें उलयना. जर जाय पडलें जाल्यार तें करचें पडटलें. आतां आमी कितें आहा गरमी चड वाडल्या म्हणजे सुशेगाद रावया म्हणून सुशेगाद आसा. आतां म्युनिसिपालिटी इलेक्शन येतलें आमी वॉर्डांनी भोंवपाक लागल्यात. तुमकां खबर आसतलें की आमचें फातोर्डा फॉरवर्ड म्हणून जें पॅनल आहा ताजे आपले ओन वर्कर घालून आज 70 वर्कर आमचें काम करतात. सगळ्या वॉर्डांनी पर एवरी डे आमचे शॉवलां ट्रक सगळे आमी प्रायवेटली करतात. सरकार इतलो अकलेट पावला की बेसीक एम्युनिटीज दिवपाक सरकाराच्यान जायना आनी हे आमी प्रायवेटली करचें पडटा. आनी आमी हे इलेक्शनाचे तयारेन आहा. डिलिमिटेशन हांव ओपोज करता पूण तेच डिलिमिटेशनाचेर जर ते रिजर्वेशन आज डिक्लेअर करून म्हजे बर्थडेक जर इलेक्शन करता जाल्यार आमची तयारी आहा आनी ते बर्थडेक हांव जिखताच. हांव हारूंक शकना. म्हज्याच बर्थडेक हांव कितें हारतलो कळ्ळें तुका न्ही. सो आमची तयारी आहा इलेक्शनाची. पूण सरकारान लिपून लास्ट मिनीट करप तसलें न्ही. क्लियर आज सांगला हें रिजर्व जातलें. पोलीस पिरियडाचे सायडीन पोलीस पिरियड तो वर्ड आशिल्लो गेले खेपे ओबीसी जालो गोळ जालो कितें काय म्हणून आतां तो कोण कितें करपाचें आहा एसटी करपाचें आहा कितें करपाचें एससी करपाचें आहा सांगा बरं कितें करपाचें आहा तें तुमी सांगा बरं तें पयलीं. लास्ट मिनीट जालें आनी मागीर हांवें सांगप ना मागीर ते लोक आमचे आहा ते कितें म्हणटा विजय बाबू ताका कशें खबर ना कळटलें कितें तरी पूण कळटलें पूण कशें कळपाचें ती आमी सपनां पडपाचीं. हांव सरकारा कडेन मागता इलेक्शन म्हणटा तें लिपून जायना. उघडपणान इलेक्शन जावपाक जाय. ट्रान्सपेरन्सीन इलेक्शन जावंक जाय. इलेक्शन करता जाल्यार ओपननेसान इलेक्शन करा. आनी दिगंबर कामतीन आतां नांव घेवन सारकें सांगता हांव ताणें तांकां सांगचें की हे इलेक्शनाचे इम्प्लिकेशन्स ऑफ ब्रेकिंग द लॉ कित्याक ती ऑर्डर जी सोनकान दिल्ली हांगा आनी ताजे मागीर रोहिंटन नरिमनान सुप्रीम कोर्टान दिल्ली तातूंत सामकी क्लॅरिटी आहा आनी इट्स अ लँडमार्क जजमेंट आनी ती आमी झगडलेली आनी तेन्ना दिगंबर आमचे बरोबर आशिल्लो. सो ताकाय ताची खूब नॉलेज आहा आनी हें जें आज चल्लां तें तो जर एग्री जाता जाल्यार ताणें सांगचें तुमकां एग्री जाता म्हणून. हांव तुमकां चॅलेंज करता तुमी आतां जावन ताका विचारात की हांव हे पॉयंटाचेर चॅलेंज करता म्हणून ताजो व्यू कितें आहा तो ताणें सांगचो. To that petition which we had won here, Chief Minister said Satyamev Jayate because of a one-day stay, and then got such a beating that it became a very landmark judgment in the history of India. And that Fauzia Sheikh happens to be our councillor from Sangin of our party. So आमी हाजे पयलीं जें केल्लें आहा लढो अप टू सुप्रीम कोर्ट व्हरून थंय जिखल्याय बी ते आतां पडते करपाक आमची तयारी आसा. सरकारान सारकें जाग्यार व्हरचें आनी बेगींतल्या बेगीन क्लॅरिफाय करचें. हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी कन्सर्न मिनिस्टरा कडेन आनी ज्या मिनिस्टराचें हांवें नांव घेतलां ताजे कडेन कित्याक तो जाणा कितें वॉट आर द इम्प्लिकेशन्स ऑफ दीस. तो आमचे बरोबर आशिल्लो लास्ट टायम. ताजें स्टँड कितें आहा कलेक्टीव विजडम ऑफ द कॅबिनेट सेज वॉट हाजेर क्लॅरिटी आमकां मेळपाची गरज आहा आनी ती मेळटली अशें हांव आस बाळगितां. नाजाल्यार वी वील मूव इमिजिएटली and seek legal advice to get justice.